अध्यायी 22. उपरांत इस्रायलितांचो सगळो समुदाय मुखार गेलो आनी जोर्दानाचे पलतडी जेरिको मुखार मोवाबाच्या मैदानार तांणी आपलो तंबू मारलो. मोवाबाच्या मैदानार बालामा कडेन मोवाबाच्या रायाची विनंती. जिप्पोराच्या पुता बालाकान इस्रायलितांनी आमोरितांक केल्लें तें सर्व पळयलें. मोवाब ह्या लोकां मुखार भियान तरतरलो, कित्याक तांची संख्या भोव व्हड आसली. मोवाबाक इस्रायलितांची भिरांत दिसली. ताणें मिदियानाच्या मलगड्यांक म्हळें, जशें एक पाडो शेतांतले तण ग्राशिता, तशें हो जमो आमचे भोंवतणी आसलेल्या गांवांतलें सगळें ग्राशिता. त्या काळार जिप्पोराचो पूत बालाक मोवाबाचो राय जावन आसलो. ताणें आमावितांच्या देशांत युफ्रेटीस न्हंय तडीच्या पेतोरांत बेयोराच्या पुता बालामा सरशीं दुतांक धाडले म्हणून इजिप्तांतल्यान आयिल्लो हो लोक सगळ्या प्रदेशांत भरोवन गेला आनी म्हज्याच दारा लागीं तांणी वस्ती केल्या. दया करून ये आनी म्हजे तर्फेन ह्या लोकांचेर शिराप घाल, कित्याक तीं आमच्याकी चड बळिश्ट आसात. उपरांत आमच्यान तांचेर जैत व्हरूंक आनी ह्या देशांतलीं धांवडावंक जायत. हें हांव जाणां. जाचेर तुजो आशिर्वाद घालताय तो आशिर्वादीत जातलो आनी जाचेर तुजो शिराप घालताय तो शिराप पडलेलो जातलो. मोवाबाचे आनी मिदियानाचे मलगडे ज्योतिशाचें शुल्क घेवन भायर सरले. बालाम तांकां मेळ्ळो आनी तांणी ताका बालाकाचो संदेश दिलो. तांणी तांकां म्हळें, हे राती हांगा रावा आनी सर्वेस्पराच्या निर्देशना प्रमाणें हांव तुमकां जाप दितलों. देखून मोवाबाचे फुडारी बालामा सांगाता रावले. सर्वेस्पर बालामा सरशीं आयलो आनी म्हणालो, तुजे सांगाता रावतात ते मनीस कोण? बालामान सर्वेस्पराक जाप दिली, जिप्पोराच्या पुता बालाकान म्हाका हो संदेश धाडला. इजिप्तांतल्यान आयिल्लो हो लोक सगळ्या प्रदेशांत भरोवन गेला. ये आनी म्हजे तर्फेन तांचेर शिराप घाल. उपरांत हांवें तांचेर जैत व्हरून तांकां भायर धांवडयत. सर्वेस्परान बालामाक म्हळें, तांच्या सांगाता वचनाका आनी ह्या लोकांचेर शिराप घालिनाका, कित्याक म्हजो आशिर्वाद तांचेर आसा. दुसऱ्या दिसा सकाळीं बालाम उठलो आनी ताणें बालाकान धाडिल्ल्या फुडाऱ्यांक सांगलें, तुमी तुमच्या देशाक फाटीं वचा, कित्याक सर्वेस्पर म्हाका तुमच्या सांगाता वचूंक सोडिना. देखून मोवाबाचे फुडारी उठले आनी बालाका सरशीं फाटीं वचून तांणी ताका म्हळें, बालाम आमचे सांगाता येवंक आयकलो ना. बालाकान पयल्याच्याकी चड आनी नांवादीक फुडाऱ्यांक परतून धाडले. ते बालामा सरशीं आयले आनी म्हणाले, जिप्पोराच्या पुता बालाकान हो संदेश धाडला. दया करून म्हजेशीं येवंक इन्कार करिनाका. हांव तुका व्हड इनाम दितलों आनी जें कितें तूं सांगताय तें हांव करतलों. दया करून ये आनी म्हजे तर्फेन ह्या लोकांचेर शिराप घाल. पूण बालामान बालाकाच्या दुतांक सांगलें, बालाक रुप्या भांगारान भरलेलें आपलें घर म्हाका दीत जाल्यारय म्हज्यान सर्वेस्पर म्हज्या देवाच्या आदेशा विरोध कांयच ल्हान वा व्हड करूंक जावचें ना. पूण तुमी हे राती हांगा रावा आनी सर्वेस्पराक म्हाका सांगूंक हेर कितें आसा तें हांव समजून घेतां. ते राती सर्वेस्पर बालामा सरशीं आयलो आनी म्हणालो, हे मनीस तुका आपण व्हरूंक आयल्यात न्हय? उठ आनी तांच्या सांगाता वच. पूण जें कितें हांव तुका सांगतां त्या शिवाय हेर कितेंच तुवें सांगचें न्हय. बालाम दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठलो आनी आपल्या गाडवाचेर बसका घालून मोवाबाच्या फुडाऱ्या सांगाता भायर सरलो. बालामाचें गाडू. पूण तो गेलो तें पळोवन सर्वेस्पराचो राग पेटलो आनी ताची वाट आडावचे खातीर सर्वेस्पराचो दूत ताचे वाटेर येवन रावलो. तो गाडवाचेर बसून बेतलो आनी ताचे दोग सेवक ताचे बराबर आसले. गाडवान वाटेर उबो आसलेल्या सर्वेस्पराच्या दुताक पळयलो. ताच्या हातांत पोत्यांतली भायर काडिल्ली तलवार आसली. गाडू वाट सोडून शेतांतल्यान गेलें. पूण बालामान ताका मार दिले आनी ताका वाटेक फाटीं हाडूंक प्रयत्न केलो. तेन्ना सर्वेस्पराचो दूत 10 मोळ्यां मदें उजव्याक
आनी दाव्याक दोरो आसलेले एक अशीर वाटेर उबो रावलो. गाडवान सर्वेस्पराच्या दुताक थंय पळयतच तें दोऱ्याक लागून गेलें आनी बालामाचो पांय दोऱ्याक घश्टालो. बालामान ताका परतून मार दिले. सर्वेस्पराचो दूत मुखार गेलो आनी एक इतले अशीर सुवातेर रावलो की उजव्याक आनी दाव्याक उतरून वचूंक जागो नासलो. सर्वेस्पराच्या दुताक थंय देखतच गाडू बालामा पोंदा न्हिदलें. बालामाक राग आयलो आनी ताणें ताका आपल्या बेतान मार दिलें. तेन्ना सर्वेस्परान गाडवाचें तोंड उगडलें आनी त्या गाडवान म्हळें, हांवें तुका कितें केलां? तुवें म्हाका 3 फावटी कित्याक हे परी मार दिले? बालामान गाडवाक जाप दिली, तूं म्हाका केळयताय देखून. म्हज्या हातांत एक तलवार आसली तर हांव तुका आतांच जिवशी मारतों. पूण गाडवान बालामाक म्हळें, हांव तुजेंच गाडू न्हय? तुज्या तरणाटपणांतावन तुवें म्हजेर सवारी करूंक नाय? आनी ह्या सगळ्या काळार तुजी सेवा करूंक हांव कांय चुकलां? ताणें जाप दिली, ना. तेन्ना सर्वेस्परान बालामाचे दोळे उक्ते केले. पोत्यांतली भायर काडिल्ली तलवार हातीं घेवन देवाचो दूत रस्त्यार उबो रावलेलो ताणें पळयलो आनी तो धरणीर साश्टांग सरपटलो. सर्वेस्पराच्या दुतान ताका म्हळें, तुवें तुज्या गाडवाक कित्याक 3 फावटी हे परी मार दिले? रस्त्यार आड रावंक आयिल्लो तो हांवूच. हांव हांगा आसतना तुजी वाट बंद जाता. गाडवान म्हाका पळयलो आनी तो 3 फावटी म्हाका सोडून कुशीन घुलो. तो कुशीन घुलो देखून तूं नशीबवंत, नातर तुका हांव येदोळसो जिवशी मारतों, पूण गाडवाचो जीव राखतों. बालामान सर्वेस्पराच्या दुताक जाप दिली, हांवें पाताक केलें. तूं म्हजे वाटेर रावलोय म्हूण म्हाका कळीत नासलें. पूण तूं म्हजेर रागार जालाय जाल्यार हांव फाटीं वेतां. सर्वेस्पराच्या दुतान बालामाक जाप दिली, ह्या मनशा सांगाता वच, पूण जें कितें हांव तुका सांगोंक सांगतां तें मात्र तुवें सांगूंक जाय. देखून बालाम बालाकान धाडिल्ल्या फुडाऱ्यां सांगाता गेलो. बालाम आनी बालाक. बालाम येता म्हूण बालाकाक खबर मेळ्ळी आनी ताका मेळचे खातीर तो ईर मोवाब पर्यंत गेलो. हें शहर मोवाबितांच्या प्रदेशाच्या मेरेर आर्नोन व्हळा लागीं आसलें. बालाकान बालामाक म्हळें, तुका आपोवन हाडचे खातीर हांवें दुतांक धाडिल्लें न्हय, तर तूं कित्याक आयलो नाय? हांव तुका फावो तें इनाम दितों ना म्हूण तुवें चिंतलें? बालामान ताका जाप दिली, कशेंय जावं हांव आयलो न्हय पूण कितें सांगूंक म्हाका अधिकार आसा? तें उतर सर्वेस्पर म्हज्या तोंडान घालता तें हांव उलयतलों. बालाम बालाका बरोबर भायर सरलो. ते किर्यात हुजोत म्हणले कडेन आयले. बालाकान पाडे आनी बकरे जिवशी मारून तांची बली भेटयली आनी तांचो एक वांटो बालामाक आनी ताचे सोबे आसलेल्या फुडाऱ्यांक दिलो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं बालाकान बालामाक आपणा बराबर घेवन बामोत बाल म्हणले कडेन हाडलो. थंय ताका लोक आसलेली सुवात दिसताली.